नमस्कार, हांव जयेश शेटगांवकर। आयज हांव ह्या ब्रिजार आसा, ज्या ब्रिजाचे 10 दीस पयलीं ओपनिंग केलेलें आसा आनी ह्या ब्रिजाक चकचकीत लायटी घालून दवरलेले आसा। ते कोणा खातीर ते म्हाका खबर ना। ह्या पोर्टाचें आनी ह्या ब्रिजाचें नांव दवरलां तेंच्यांनी पोर्ट कनेक्टिविटी। सो डेफिनेटली पोर्ट कनेक्टिविटी म्हणजे सादारणसो भुरग्याक या कोणाकय सांगितलें जाल्यार पोर्ट कनेक्टिविटी म्हणजे कमर्शियल एक्टिविटीज जावपाचे आसा। आतां जेन्ना कमर्शियल एक्टिविटीज जावपाची आसा जाल्यार ते कसले कमर्शियल एक्टिविटी जावपाक जाय। बेजिकली आख्ख्या गोंयकाराक आनी म्हाज्या मुर्मुगांवच्या जनतेक सांगूंक सोदता, कमर्शियल एक्टिविटीज जी आयज पोर्टान चलता ती मॅक्झिमम इज कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन। ज्या गोष्टीचो आमकां भंय आसलेलो, ज्या गोष्टी बद्दल आमी उलयताले, ज्या गोष्टी बद्दल आमी सदांच लोकांक सांगताले की हो जो कोळसो आसा पळय एक दीस सड्याकारांक काबार करतलो, वास्कोकारांक काबार करतलो, तो दोनापावल पर्यंत पावलेलो आसा आनी एंटायरली रेल्वे ट्रॅकान तर आख्खो हो कुळ्या पर्यंत वयता। सो जो भंय आसलेलो तेचो आयज हो भंय ओपन जावपाचो आसा आनी ते जे गूड जे आसा पळय, जे गव्हर्मेंटाचे जे एक्चुअली इंटेंशन कितें आसा पळय ते हिंगा कळटा। जेन्ना ह्या ब्रिजाक लायटी घातलेले आसात, म्हाका एकूच लॉजिकली कळना, ज्या ब्रिजा वयल्यान कोळशाचे ट्रक वचपाचे आहा ते सगळ्यांची तोंडां काळी करपाचे त्या कोळशान वचोन त्या ब्रिजाक लायटी घालून त्याचो कितें फायदो आसा। इनॉग्रेशनाचे 2-4 दीस आय कॅन अंडरस्टँड, मनशाक उमेद आसता की आपूण नवें कितें तरी केलें ताका लायटी घालून चकचकीत करचो। जेन्ना कोल पोल्युशन आनी कोल ट्रान्सपोर्टेशन जावपाक जाता त्या ब्रिजाक लायटी घालून फायदो कितें आसा। आजी आनी माजी आमदार जे भारतीय जनता पार्टीचे मुर्मुगांवचे आसात, काल जेन्ना बायणाचे दोन्ही आमचे सर्वीस रोड जे कनेक्टिंग बायणा रोड आसात जे बंद केले आनी त्या कनेक्टिव्ह ऑफिसाच्या लोकांनी सांगले की सेक्युरिटी रिजना खातीर बंद केले। ह्या आजी आनी माजी आमदारान स्टेटमेंट दिवंक जाय आसलेलें। सेक्युरिटी रिजन म्हटल्यार एक्झॅक्टली कितें? लोकां खातीर ब्रिज यूज जावप हें सेक्युरिटी रिजन? लोकां खातीर जे ब्रिज बांदला, लोकां खातीर जो गव्हर्मेंटाचो पयसो यूज जाला, लोकांनीच ताचो यूज करपाचो ना। आनी ज्या पोर्ट जो आख्खो एमपीटीन जो घेतलेलो आसा पळय, एमपीटीचो भाड्याक घेतलेलो आसा अदानी JSW, त्यांच्या खातीर तुमी गोवा गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो पयसो मोडटा म्हटल्यार प्रायवेट कंपनीक तुमी वयर काडपाक सोदता। आनी लोकां खातीर जो ब्रिज आहा तो सेक्युरिटी रिजना खातीर बंद। सेक्युरिटी रिजनाचे उलयतात जाल्यार म्हाज्या लेफ्ट सायडीक आसा IOCचे टाकयो, हेच्याकून व्हडलो आनी टायम बॉम्ब कितें जाय? तूं ब्रिजार उबो आहा, लेफ्ट सायडीक तूं सेक्युरिटी रिजन आसा जाल्यार ह्या आजी आनी माजी आमदारांक दोगांयनी उलोवपाक जाय आनी दोगांयनी लोकांचे न्ही जे गैरसमज जे जाता पळय, जे तयार केलेले आहा भारतीय जनता पार्टीचे, ते लोकांक क्लियर करपाक जाय। बाबा हो पोर्ट आनी हो ब्रिज कोणाक यूज जावपाचो? हे लायटी कित्याक घातल्या? हो कोणा खातीर खर्च? हेचे पयशे कोण पे करतलो? आयज मुर्मुगांवचे आख्खे लोक जे आमचे सड्यावयले लोक आसा ते ड्राय कॉफान त्रास काडटा। कितके जाणांचे चॅकअप जाला, कितके जाणां खातीर आउटपोस्टाची गरज आसा। आमच्या खातीर एक बारीकशें 100 बेडाचें हॉस्पिटल दाखयता, बरें 100 बेडाचें 2 वर्सान हॉस्पिटल जाय, तो पर्यंत 2 वर्सां लोकांनी कितें करपाचें? आपलो प्रेशर चॅक करपाक चिखले वचोन लायनीक उबो रावपाचो? वॉट एक्झॅक्टली कितें करूंक सोदतात? फक्त ह्या ब्रिजाक नांव दवरलां पोर्ट कनेक्टिविटी आनी ताका दिसता घडये म्हाजें उतर हें सदांच सांगूंक जातलें, कित्याक आमचे आजी आनी म्हाजे आमदार दोगांय कमिशन सेटअपाचे आसात दोगांय। सो कमिशन सेतू इज द रायट नेम। ह्या हेचेर टोली घातलेलो आसा। सो फ्युचरान लोकां खातीरय कळटलें आनी लोकांनी हेचेर विचार करपाची गरज आसा। मैं अभी तक जिंदा हूँ, आय एम इन ऑल्सो रेस, ह्या गोष्टी उलोवच्या पयलीं आपल्या कोलाचो स्टँड कितें? तुमी रेसीन फक्त धंद्या खातीर आसात? तूं म्हाजे ट्रक लायतलो नाजाल्यार हांव म्हाजे कॉन्ट्रॅक्टर हाडून लायतलो, ह्याच्या खातीर आसात? हे लोकांक कळपाक जाय आनी हे लोकांक आमी सांगपाचें कारण कितें खबर आहा? इट इज नॉट अ थिंग की आमकां कोणाक सांगपाक जाय, उलोवपाक जाय, कोणाचें वायट उलोवपाक जाय अशें न्ही। कोण कोणा खातीर त्रासान पडला हे पयलीं गोश्टी कळपाक जाय। कोळसो हाडटा, धंदो सेपरेट करता, आमी मुर्मुगांवची जनता सहन करता, कित्याक लागून? कितें फायदो आसा? एम्प्लॉयमेंट जनरेट जालो, हो 240 करोड बांदून ब्रिज बांदलो, पोर्ट कनेक्टिविटी जाली, कितके एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाले मुर्मुगांवच्या लोकां खातीर? कितके लोकांच्या घरांतले चेडे बायल भुरगीं कामाक लागलीं? कोण रेडी आसा कोळसो भरपाक? This has to be answered by the local MLA. बेश्टेच आपले हें जालें तें जालें म्हणून फुगट्यो मारून म्हाका दिसना लोकांचें लायफ सुदारता। आनी ह्या गोश्टीन डेफिनेटली म्हाका दिसता मुर्मुगांवच्या जनतेन विचार करचो पडटलो की तुमकां खरेंच हें कमर्शियल एक्टिविटी चड जाल्लेले जाय की आपलें स्वास्थ आनी आपलें आरोग्य बरें गेलेलें जाय।